नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर हांच्या 135व्या जयंतीच्या कार्यावळी निमतान मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं आंबेडकर भवनाच्या बांदकामाचो आयज बुनयादी फातर घातलो. बायलां खातीर 33% आरक्षण दिवपी नारी शक्ती वंदन हो भाजप सरकारान चालीक लायिल्लो इतिहासीक कायदो आसा अशें मुखेलमंत्री सावंत हांणी म्हटलां. सांगे आनी धारबांदोडा हांगा बेगीनूच अत्याधुनीक उजो पालोवपी दळाचें कार्यालय उभारतले अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिल्या. आनी सरकारच्या कुशळटाय विकास आनी उद्देजकता संचालनालयान मुख्यमंत्री कुशळटाय येवजणे खाला कुशळटाय अभ्यासक्रमा खातीर प्रवेश प्रक्रिया सुरू केल्या. पुराय खबरो. पणजे डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर हांच्या 135व्या जयंतीच्या कार्यावळी निमतान मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं आंबेडकर भवनाच्या बांदकामाचो आयज बुनयादी फातर व्हर्च्युअल पद्दतीन घातलो. पर्वरे वाठारांत 2444 चौखण मीटर जागेन हे आंबेडकर भवन उबारतले. भवनाच्या बांदकामा खातीर सरकार 6 कोटी रुपया खर्च करतले. फुडल्या आंबेडकर जयंती मेरेन ह्या वास्तूचें उक्तावण करपाची मोख दवरल्या अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलां. डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर हांच्या ह्या यादीस्त डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर भवन हे पर्वरी जे खूप दिसाचो डिमांड आमच्या सगळ्या लोकांचो आशिल्लो त्याचो आज फाउंडेशन स्टोन आम्ही घातला. आमच्या सगळ्या खातीर ही गौरवाची गजाल आसा. हे भवन आज म्हाका दिसता फुडल्या वर्सभराच्या भितर हे पूर्णत्वास येतले. खासा करून आम्ही फुडल्या डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांच्या जयंतीच्या निमित्तान ताचे उक्तावणूय करपाचे आम्ही यश आवडीता. सुशिक्षीत जावन अर्थीक तशेंच डिजिटल सक्षम जावप आनी समाजाच्या उदरगती खातीर संघटीतपणान वावरप म्हत्वाचें आसा अशें मुखेलमंत्र्यांनी ह्या वेळार सांगलां. ह्या समाजांतल्या गुणेस्त विद्यार्थ्यांक राष्ट्रीय पातळीवेल्या अभ्यासक्रमाचो लाव मेळचो म्हूण गोंय टॅक्निकल एज्युकेशनच्या जोडपालवान खासा शिश्यवृत्ती दितले. विद्यार्थी दशेंतल्या ह्या तरणाट्यांनी राष्ट्रीय पावड्याचेर शिक्षण घेवन वेगवेगळ्या मळार स्वताचो फुडार घडोवचो अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. मागासवर्गीय समाजाच्या उदरगती खातीर केंद्र सरकारान 53 लाख कोटी रुपयाची जाल्यार राज्य सरकारान 20 कोटी रुपयाची अर्थीक तरतूद केल्ल्याची माहिती तांणी ह्या वेळार दिली. ह्या वेळार समाज कल्याण खात्याचे मंत्री सुभाष शिरोडकर हांणी बाबासाहेब आंबेडकर हांणी दलितांच्या उदरगती खातीर केल्लो संघर्श मोलादीक आसा अशें म्हटलें. तशेंच आयज जो सक्षम लोकशाय सयत भारत उबो आसा ताचें पुराय श्रेय संविधान बरोवपी डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर हांकां वता अशें मुखार तांणी सांगलें. पेडणेचे आमदार प्रवीण आर्लेकर हांणी डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर हांणी समाजांतल्या प्रत्येक गरीब मनशाक न्याय आनी समान हक्क मेळचो म्हूण केल्लें काम म्हत्वाचें आसा अशें सांगलें. ही कार्यावळ गोंय समाज कल्याण खात्यान आयोजीत केल्ली. कार्यावळीच्या सुरवेक डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर हांच्या पुतळ्याक हार घालून मुखेलमंत्री तशेंच हेर मानेस्तांनी तांकां आर्गां ओंपलीं. कार्यावळी दरम्यान गुणेस्त विद्यार्थ्यांचो भोवमान जालो. नारी शक्ती वंदन अधिनियम बायल आरक्षण विधेयक हो भारताच्या लोकशायेचो एक म्हत्वाचो कायदो. लोकसभा विधानसभा आनी दिल्ली विधानसभेत बायलां खातीर 33% आरक्षण दिवपी भारत सरकारान चालीक लायिल्लो हो ऐतिहासीक कायदो आसा अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हटलां. ह्या कायद्याक लागून राजकीय निर्णय घेवपाक बायलांचो वांटो वाडटलो आनी 2029 मेरेन लोकसभेत 33% बायलांक आरक्षण मेळटलें अशें तांणी मुखार सांगलें. नारी शक्ती वंदन अधिनियम हे बिल पास केले आणि सांगपाक खोस भोगता की 2029च्या लोकसभेत 33% महिला असतल्यो आणि तातूंय बी रिझर्वेशन सहित महिला असतल्यो. आमच्या मागासवर्गीयांक सुद्धा त्या 33% रिझर्वेशन मेळटले. ही आमच्या खातीर खरोखर सांगता एक संविधानात दिल्ले मोठो अधिकार आसा आणि ह्या अधिकारांतल्यान आमी ह्या वयर पावपाची गरज आसा. बर्ज फ्रायर ट्रॅजिडी सारक्यो घटना परत जावच्यो न्हय म्हूण पर्यटन मळावेल्या वेवसायिकांनी तशेंच हेर उद्देजकांनी लेगीत उजो पालोवपाची यंत्रणा तशेंच हेर सुविधा उपलब्ध दवरप गरजेचें आसा अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हटलां. सांगे आनी धारबांदोडा हांगा बेगीनूच अत्याधुनीक उजो पालोवपी दळाचें कार्यालय उबारतले अशी माहिती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. ते आयज राष्ट्रीय उजो पालोवपी दळाच्या कार्यावळींत मुखेल सोयरे म्हूण उलयताले. आतां मेरेन 650 आपदा मित्र आनी आपदा सखी प्रशिक्षीत केल्ल्याची माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिली. राज्यान अत्याधुनीक यंत्रणे सयत उजो पालोवपी दळ घटमूट करपाची मोख राज्य सरकारान दवरल्या अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हटलां.
सरकार सातत्यात अशा पद्धतीचे फायर इन्सिडेंट सर्टिफिकेट दिता आसतना आयदर एकदा आमी म्हणटा इज ऑफ डुईंग सर्विसीस हाच्या खातीर तुमकां सहकार्य करपाक तत्परतेत आसता. पण म्हाका दिसता इंडस्ट्रियल सेक्टरांतले टुरिझम सेक्टरांतले हांच्यानी फायर लॅप्सीस खंयसरूच जावच्यो न्ही आनी अशा पद्धतीचे फायर इन्सिडेंट जावचे न्ही हाच्या खातीर आपल्या परीने बी सरकाराक आनी फायर डिपार्टमेंटाक सहकार्य करप हे तात्परतेत तितकेच गरज आसता. 2025-2026 वर्सान आतां मेरेन उजो पालोवपी दळान 8,021 उज्याच्या घडणुकांच्या थळार सेवा दिल्या. हातूंतले 2,942 घडणूक थळांचेर वचून उजो पालयला. हातूंतले 579 आपतकालीन प्रसंग आशिल्ले जाल्यार ह्या काळांत 165 लोकांचे जीव आनी 874 जनावरांचे जीव उजो पालोवपी दळान वाचयल्यात अशी माहिती गोंय उजो पालोवपी दळ आनी आपतकालीन सेवा दळ संचालनालयाचे मुखेली नितीन रायकर हांणी दिली. During the financial year, the department attended a total of 8,021 fire and emergency incidences and comprising of 2,942 fire incidences and 5,079 emergency incidences. Through timely and coordinated action, our personnel saved 165 human lives and 874 animal lives. कार्यावळीचे सुरवेक उजो पालोवपी दळाच्या जवानांच्या परेडीचे मुखेलमंत्री दोतोर हांणी निरीक्षण केलें. तशेंच हुतात्म्या जाल्ल्या जवानांक मुखेलमंत्र्यांनी आर्गां ओंपलीं. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळीं 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. सरकारच्या कुशळटाय विकास आनी उद्देजकता संचालनालयान मुख्यमंत्री कुशळटाय येवजणे खाला ल्हान मुजतीच्या वेगवेगळ्या कुशळटाय अभ्यासक्रमां खातीर प्रवेश प्रक्रिया सुरू केल्या. तरणाट्यांक रोजगार मेळोवन दिवप आनी उद्देजकतेक चालना दिवप हो ह्या उपक्रमाचो मुखेल हेत आसा. शिक्षणीक फाटभुंयेंत कितें आसूं वेगवेगळ्या गटांत तरणाट्यांक ही संद मेळटली. इत्सूक उमेदवारांनी 30 एप्रील मेरेन अर्ज सादर करपाक जाय. राज्यांतल्या ह्या उपक्रमाक लागून कुशळटायेचेर आदारिल्ली रोजगाराची संद वाडटली असो विश्वास सरकारान उक्तायला. बोरी हिंदू संघटना, प्रतिभा फ्रेंड सर्कल आनी श्री साईबाबा देवस्थान हांणी जोड पालवान वर्सुकी पद्दती प्रमाण अंदूय बोरी आनी भोंवतणच्या विद्यार्थ्यां खातीर बाल संस्कार शिबीर आयोजीत केला. खेळ, देशभक्ती गीत, दिंडी, प्रशिक्षण, स्तोत्र पठण, शिल्प, अभंग, आरती, योग अशे संस्कृताय तिगोवन दवरपी विशय ह्या शिबिरांत आस्पावतात. शिबिरा खातीर शुल्क घेवचे नात, पूण ह्या शिबिरा खातीर अर्थीक योगदान दिवपाची इच्छा आनी तांक आशिल्ल्या पालकांनी वा हेर दात्यांनी आपलो वांटो नक्कीच दिवचो अशें आयोजकांनी कळीत केलां. फाल्यां म्हळ्यार 15 एप्रिलाक सुरू जावन हें शिबीर 25 एप्रील मेरेन बोरी प्रतिभा सर्कल सभाघरांत चलतलें अशें आयोजकांनी कळीत केलां. गोंयचे कावी कला प्रशिक्षक सागर नाईक मुळे हांकां राष्ट्रपती भवनांतल्या कलाकार निवासी कार्यावळी खातीर आमंत्रीत केल्यात. 15 ते 20 एप्रील ह्या काळान राष्ट्रपती भवनांत आयोजीत कार्यावळींत ते वांटेकार जातले आनी मार्गदर्शन करतले. खेळ, गोवा क्रिकेट संघटनेन आयोजीत केल्ल्या गोवा प्रिमियर लीग एका दिसाची क्रिकेट सर्त 22 ते 30 एप्रील ह्या काळान जातली. ह्या सर्तींतले खेळ पर्वरी क्रिकेट अकादमी आनी सांगे क्रिकेट अकादमीच्या मैदानाचेर जातले. दर दिसा 2 खेळ जातले. हवामान. भारतीय हवामान विभागाच्या पणजी केंद्रान गोंया खातीर फुडले 7 दिसां खातीर हवामान अंदाज जाहीर केला. ह्या अंदाजा प्रमाण राज्यांत 15 आनी 16 एप्रिलाक कडक वत आनी दमट हवामान आसतलें. उत्तर आनी दक्षिण ह्या 2 जिल्ह्यां खातीर 15 आनी 16 एप्रिलाक येलो अलर्ट जारी केला. 2 दीस उश्णता आनी आर्द्रता वाडल्यार लोकांक उश्णतायेचो त्रास जावंक शकता. तापमान सामान्यापेक्षा 1.6 डिग्री सेल्सियस आनी 3 डिग्री सेल्सियस मेरेन वाड जावंक शकता. खास करून उत्तर गोंयच्या कांय वाठारांनी तापमानाचो पारो वाडपाची चिन्नां आसात. ह्या फाटभुंयेर लोकांनी स्वताची काळजी घेवची अशें सुचयलां. भरपूर उदक पिवप आनी स्वताक हायड्रेट दवरप. दनपारच्या कडक वतान भोंवचें न्ही. हलके आनी सुती कपडे वापरचे. हवामान विभागान ही माहिती आयज जारी केल्या. नागरिकांनी बदलत्या हवामाना प्रमाण सतर्क रावचें अशें आवाहन केलां.
परतून एक फावट मुखेल खबरो. डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर हांच्या 135व्या जयंतीच्या कार्यावळी निमतान मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं आंबेडकर भवनाच्या बांदकामाचो आयज बुनयादी फातर बसयलो. बायलां खातीर 33% आरक्षण दिवपी नारी शक्ती वंदन हो भाजप सरकारान चालीक लायिल्लो इतिहासीक कायदो आसा अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हटलां. सांगे आनी धारबांदोडा हांगा बेगीनूच अत्याधुनीक उजो पालोवपी दळाचें कार्यालय उबारतले अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिल्या. आनी सरकारच्या कुशळटाय विकास आनी उद्देजकता संचालनालयान मुख्यमंत्री कुशळटाय येवजण खाला कुशळटाय अभ्यासक्रमा खातीर प्रवेश प्रक्रिया सुरू केल्या. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचें फुडलें खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 7:25 आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार.